ओके मॅडम. सगळ्यांक नमस्कार. आज आयचो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हटल्यार आमी आज TCP डिपार्टमेंटान येयल्ले रिपोर्ट कलेक्ट करपाक. आमचे सगळे गांवचे लोक जे आमी करमयच्या पंचायतीचे ओपोजीट जो प्रोजेक्ट येता तेज्या खातीर आमी सगळे लोक जमोन आमी बस करून करमयचे लोक हांगा TCP डिपार्टमेंटान येयल्ले आनी TCP डिपार्टमेंटाक येवन चीफ टावन प्लॅनराक मेळ्ळे. आनी जेन्ना चीफ टावन प्लॅनराक मेळ्ळे तेन्ना आमी डिमांड केलो की इमिजिएटली तुमी सायट इन्स्पेक्शन करपाक जाय म्हणून. आनी हेज्या खातीर 5 तारीख म्हटल्यार 5 डिसेंबराक सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी कंटिन्युअसली आमी हो जो सायट इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आमकां एका विकान दिता म्हटलेलो तो आज पर्यंत आमकां सायट इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मेळलेलो ना. आनी हेज्या खातीर आमचो खास आमी आमदाराक रिक्वेस्ट करची पडली, बाबा रे आमकां काय तो सायट इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिना, तूं तरी येवन पळय. आनी हेज्या खातीर आमचो आमदार स्वता 3 फावटी स्पेशली विजीट केले, फोनार फॉलोअप केले. आनी जेन्ना आमी आयज चीफ टावन प्लॅनर मेळपाक गेली ती म्हाका आयज हाफ डे लिव्हेर आसा आनी तियेन सांगलें की बाबा तुमी वच आनी हेड ऑफिसान मेळ. तो हेड ऑफिसान मांगरीश म्हणून आसा ताका मेळ. थंय गेल्यार तो ना, आमकां काडून एक लेटर दिता आनी लेटराचेर आमकां कितें मेळटा तें तुमकां लेटर शेअर करता, तुमकां व्हिडिओन मेळटलें तें लेटर. त्या लेटराचेर आमकां घालता एक रेग्युलेशन की बाबा बफर झोन कितको आसचो. जेन्ना क्रिमेटोरियम पायर आसा थंयसरल्यान बफर झोन कितके आसा तें रेग्युलेशन मेन्शन केलां. आनी दुसरें म्हणटा की प्रपोज रोड 15 आसचे आनी 10 मिटर्साचे सावथ आनी नॉर्थ. ह्यो जेन्ना त्यो गजाली मेन्शन करता आमकां ह्यो सगळ्यो गजाली खबर आहा. आमी कित्याक गेले आमकां रिपोर्ट जाय आशिल्लो ज्या दिसा 5 डिसेंबराक जेन्ना एक बर्नर्ड म्हणून जो तेंचो ऑफिसर आसा ड्राफ्टमॅन तो जेन्ना इन्स्पेक्शन करपाक येयल्लो आनी हे जे इन्स्पेक्शन आहा हे विटनेस केल्ले आसा बाय मोर दॅन 200 पीपल. आनी तेज्या बरोबर आमदार आशिल्ले, ते प्रोजेक्ट प्रोपोनंट वाले आशिल्ले आनी तेंच्यांनी जे येवन तो रोड मेजर केल्लो, सदर्न रोड आशिल्लो आनी नॉर्दर्न रोड आशिल्लो, ते दोनूय मेजर केला आनी तेन्ना तांकां वेरिएशन इन वेरिएबिलिटी मेळ्ळें. म्हळ्यार वेरिएशन कितके आशिल्ले 3 मिटर 4 मिटर हे थंय मेळ्ळें तांकां. आनी जेन्ना तो स्केच मागपाक गेलो तो स्केचूय ना थंयसर आनी कांयच ना आनी दिता काडून आमकां लेटर. आनी ही सगळी फकाणां जी जावन आसा ही करमयकारांची फकाणां चल्लेली आसात. कारण आज इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मेळना तो मेळना, पूण आमी जेन्ना आयज आमचे स्वता आमदारान आनी आमी जेन्ना रिक्वेस्ट केलो की इमिजिएटली स्टॉप वर्क काडचे, ती आमकां ओवर द फोन सांगता की बाबा सगळें सारकें आसा. बट जेन्ना कितें आमकां एक्शन पेपर कितें दिवपाक जाय कांयच दिना. म्हणून आमी हांगा येयल्ले वीरेश बाबान हांगा येवन फूल आमी डिमांड केल्ले आसात. आतां फक्त व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हळ्यार लोकांचें कळपाक जाय बाबा आयज चिमला गजाल कितें घडला, करमय कितें घडला. आज हे सगळ्या गांवांनी ह्यो गजाली घडलेल्यो आसात. म्हणून पंच मेंबर करमयचो जावन कारण आनी गांवचो एक नागरीक जावन हांव सगळ्या लोकां कडेन डिमांड करता की आमी आज जेन्ना लास्ट टायम जेन्ना एक बस करून येयल्ली, ह्या फावटी आमकां 10 बशी घेवन येवपाक जाय आनी हांगा बसपाक जाय. TCP डिपार्टमेंटान ज्या पर्यंत ते स्टॉप वर्क ऑर्डर काडना त्या पर्यंत आमी थंयच डिपार्टमेंटान बसपाची गरज आसा. तशेंच वायट दिसता ही TCP डिपार्टमेंट जरी जाली लोकाली तरी जाली, पण आमच्या गांवांत जी पंचायत आसा आयज ती पंचायत स्टॉप वर्क काडपाक रेडी ना. आज ते पंचायत जी फ्रॉड ऑर्डर डायरेक्टर पंचायतीन पास केला तो महादेव आरंदेकरान, जेन्ना ती ऑर्डर धरलेली ऑन टेम्पररी इंजंक्शन आनी तो इतको एक्सपिरियन्स आसून तो ऑर्डर पास करता फायनल डिस्पोजल. जेन्ना हेज्या खातीर जेन्ना फोर्टनायटली बॉडी मंथली जेन्ना मिटींग आशिल्ली तेन्ना आमी बॉडीन रिक्वेस्ट केलें की बाबा आमकां रेजोल्युशन दिया चॅलेंज करपा खातीर. तें रेजोल्युशन आमकां दिवपाक रेडी ना. ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो ज्यो सगळ्यो कारस्थाना ह्यो ज्यो करता पळय ताका कितें आमी करमयकार उत्तर दिवपाक जाय तें सारकें दिवपाक जाय. आनी ह्या फावटी घरांतले एक मनशांनी येवपाची गरज आसा. कारण तुमकांच खबर आहा की रिसेंटली जिल्ला पंचायत इलेक्शन जाल्लें आनी जिल्ला पंचायतीक इलेक्शनाक करमयकारांनी कितें तें दाखयल्लें आसा. 1816 मतां जेन्ना RGPच्या ZP मेंबराक दिवन लीड दिल्ली आसा आनी थंय BJPक फक्त म्हाका दिसता कमीत कमी 800 मतां पडलेलीं आसा. जेन्ना CM येवन कॉर्नर मिटींग घेता आनी कॉर्नर मिटींग घेवन सुद्दां म्हाज्या स्वताच्या वॉर्डान 745 वोट्स पडलेलो पार्ट नंबर 10 पार्ट नंबर 11 हे दाखयता आमची करमयकारांची स्ट्रेंथ. आनी हे आमी सांगूंक सोदता TCP डिपार्टमेंटाक आनी सरकाराक आमी सांगूंक सोदता की बाबा रे करमयचे लोक जर करपाक उठले जाल्यार कितें करूंक शकता आनी आमी करतले. ह्या फावट आमकां फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा आमी, कारण हे डिपार्टमेंट TCP डिपार्टमेंट कोणाच्या खातीर काम करता तेंच कळना. बाबा हे TCP डिपार्टमेंटान जेन्ना गांवचे लोक एक सादो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मागपा खातीर आमदाराक 3 ते 4 वेळा येवचें पडटा जाल्यार हेची हालत चिंता आमच्या सादारण मनशाची हालत कितें आसतली. आज त्या रिपोर्ट स्केच केलो तर स्केचाची कॉपीक मेळना आनी हो जेन्ना स्केच परत एकदां हो स्केच मोर दॅन 200 पिपलांच्या मुखार तेन्ना प्रेजेंट केल्लो आसा आनी आज काडून ते लेटर दिता आनी लेटर आमी प्रोड्यूस करतले. आनी हेज्या फुडें जो कोर्स ऑफ एक्शन कितें जातलो आमी प्लॅन ऑफ एक्शन कितें आसा ते आमी गांवच्या लोकांक सांगतले की आमी आतां
आमच्या पंचायतीनूय प्रोटेस्ट करपाच्या, सरपंचाच्या घरा वचपाच्या, पंचाच्या घरा वचपाचें आसा आनी तांकां सांगपाक जाय बाबा रे ह्यो कितें गजाली चल्ला, तुमी आमचे कडेन बाबा खेळटा काय कितें फकाणां कसली चल्ला काय म्हणून. दुसरी गजाल आमी TCPचे चीफ टावन प्लॅनराक सांगता बाबा ती रोडान आमकां एक्टींग करून दाखयना काय, कारण आमकांय रुल्स एंड रेग्युलेशन आमी अनपड उरलेले ना. आनीक ह्या ज्या आयतार जेन्ना चिंबला जेन्ना हो लार्ज प्रोटेस्ट आसतलो तेन्ना आमी एकामेकाक साथ दिवपाची गरज आसा, कारण जो हो अन्याय जाता हो बारीक मनशांचेर अन्याय जाता. आनी हांगा जर आमी जर उठना, कारण एक म्हणणें आसा ज्या पर्यंत स्वतागेर खंय स्वता कोण मनीस भोगना आनी स्वतागेर ते येयना पायी त्या पर्यंत तेका कळना. आनी ही आयज करमयकारांगेर पांय येयल्ली आसा, ही आज चिंबल गांवच्या लोकांगेर पांय येयल्ली आसा, ही सगळ्या गांवाच्या लोकांगेर पांय येयल्ली आसा. जर तर आमी आतां उठना जाल्यार हेजो परिणाम कितें जातलो हेजेर आमी चिंतपाक जाय. म्हणून हांव सगळ्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता की आमी सगळे फाल्यां एकठांय जावची गरज आसा करमय पंचायती ग्रावंडार 7 वरांचेर. तुमकां फूल अपडेट हेजेर हांव व्हिडिओ काडून स्पेशली धाडटलो. थँक्यू. विरेश, आयज TCP ऑफिसान आयिल्लो सेम प्रोजेक्टाक. अशें आयकूंक येता तुमच्यो 4-5 फावटी जाल्यो पळय कितें आसा, जशें बाबू ईश्वरान सांगलें की हो जो TCP डिपार्टमेंट आसा हो डिपार्टमेंट युजलस जाल्लो आसा. कारण कितें आसा, हेज्या पयलू आमी हांगा येवन गेले, आमी पयलू विजीट केल्ली, आमी कंप्लेन्स लेटर्स सगळे केले. मागीर तेन्ना इन्स्पेक्शन काडूंक ना, पंचायतीन 3 इन्स्पेक्शनां करची म्हणून 3 पंचायत मिटिंग्सान रेजोल्युशन घेवन तांकां धाडलें, ग्रामसभा रेजोल्युशन धाडलें आनी तांकां सांगलें इन्स्पेक्शन काडचें म्हणून. पण इन्स्पेक्शन ह्या प्रोजेक्टात जो करमय मेगा प्रोजेक्ट जाता थंय इन्स्पेक्शन तेन्ना केन्नाच काडूंक ना. ताका लागून आमकां सगळ्या लोकांक एकटे हाडचें पडलें, सगळ्या लोकांक उलो मारचो पडलो आनी करमयकार सगळे एकटे जावन आमी सगळे TCP डिपार्टमेंटान जो हेड ऑफिस आसा CTPक मेळपाक लागून गेले की कित्याक लागून हें इन्स्पेक्शन काडना, इतली फॉलोअप आनी इतली लेटर्स कंप्लेन्स घालून बसून हें जायना. तेन्ना आमी बसून आमची मेमोरेंडम पावयलें, आमी तांकां दिलें की हें इन्स्पेक्शन जाता तितले बेगीन कंडक्ट करचें आनी इन्स्पेक्शन जावचें. तेन्ना आमकां प्रॉमीस केलें, आमी त्या दिसा डेट मागली आनी डेट आमकां शुक्रार दीस डेट दिली आनी ती डेटे प्रमाणे TCP डिपार्टमेंटाचो ड्राफ्टमॅन जो बर्नाल्ड म्हणून ड्राफ्टमॅन आसा अलॉंग विथ तांचो बाकीचे स्टाफ ते थंय येयले आनी तेंच्यांनी सायट इन्स्पेक्शनाक स्टार्ट केली. जेन्ना आमी तांकां सांगलेलें की सगळे तुमचे इक्विपमेंट आनी प्रॉपर हें आसपाक जाय प्लॅनिंग हें करपाक, तेन्ना एट दॅट टायम सारके तेंचे इक्विपमेंट सांगले. पूण तरी पूण तांकां सांगलें की तुमी हें चालू करा. आनी तेन्ना आमी जी सायट आसा ते सायटीन भितर वचून एक्झॅक्ट ते इन्स्पेक्शनाचे जे सायटीर कितें आसा, मोसंडी सायडीक आसा, हिंदू ट्रिब्युटरीम आसा, ती सायट कशी आसा, ताका बफर झोन कितलो आसा ती आमी तेंका मेजरमेंट करून दाखयली. रोड जे आसा, रोड विथ कितलो आसा, एक्जिस्टींग रोड विथ कितलो आसा, कितलो दाखयल्लो आसा, हें सगळें तांकां मेजर करून दाखयलें. पंचायत घर खंय आसा, पंचायत घराचे सायडीक रोड कसो आसा आनी ताका सेटबॅक सोडला काय ना, हें सगळें आमी पळयलें. आनी A to Z तेजो जो पॉयंट बाय पॉयंट आमी तो रिपोर्ट करपाक लायलो आनी तो ड्रॉईंग करपाक लायलो. तेणें नोटींग घेतली की कितली एरिया आसा, कितली कॅरेज विथ आसा, ही सगळी तेंच्यान नोटींग घेतली. पण सगळें जाले नंतर तेंच्यान सांगलें की नेक्स्ट वेनिसडे म्हटल्यार एक आमकां 4-5 दिसांची गरज आसा, ते आमी सगळे रेडी करता. आनी वेनिसडेचो असो टायम दिलो, म्हटल्यार एक कमी 8 दिसाचो तेंच्यान टायम घेतलो. आमी तांकां तो टायम ग्रांट केलो की करूनय तांकां तो प्लॅन जो कितें आसा तो सगळो करचो म्हणून. जेन्ना आमी हें जालें तेज्या नंतर आमी तांकां वचून विचारलें की बाबा खंय पावला रिपोर्ट. ते म्हणलें चालू आसा. आनी अशें करून चालू आसा म्हणून तो टायम गेन करीत रावले. आनी मागीर इलेक्शनाचो प्रचाराचो टायम जालो आनी इलेक्शनाच्या प्रचाराक लागून सगळे बिजी उरले. इलेक्शन जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जाल्या नंतर आमी परत इलेक्शन जातात व्हेरी नेक्स्ट डे जेन्ना रिजल्ट आवट जालो व्हेरी नेक्स्ट डे आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले. हांव आनी भुवनेश्वर गेलो आनी थंय वचून तांकां विचारलें की बाबा जे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आसा लास्ट 25 डेज 25 दीस जाल्ले, 25 दिसान पासून अजून पर्यंत इन्स्पेक्शन रिपोर्ट कित्याक येना. थंय त्या टायमार ती म्हणली जी CTP आसा ती CTP नासली, CTP लिव्हेर गेल्ली आसा म्हणली आनी ती ना म्हणली. सो आमी तेन्ना येयले, आमी सांगले रिपोर्ट केन्ना येतलो, ते दितले म्हणले, आमकां कांय रिस्पॉन्स नासलो. परत आमी आनी 2 दीस सोडले, परत गेले. तेन्ना आमकां CTP गावली आनी CTPन आमकां एश्युरन्स दिलें की आपूण वेनिसडे दीस म्हणल्यार आयचो दीस आयज वेनिसडे कशे भशेन दिता. तांकां सांगलें आमी तुमी कितें आसा तें आमकां टायम दिया. ती एकामेकाचेर घालता, ती डेप्युटी टावन प्लॅनराचेर घालता, मागीर मदीं ड्राफ्टमॅनाचेर घालता, हो रिपोर्ट सारको ना, तो रिपोर्ट सारको ना, अशें आसा तशें आसा. हें उलोवन तेंच्यांनी टायम पास केलो, फुडें धुकलिलो. आनी आयज आमी जेन्ना CTPक मेळपाक गेले तेन्ना CTP आयज नासली. रिपोर्ट तिका हांवें फोन मारून विचारलो रिपोर्ट खंय आसा, ती म्हणून रिपोर्ट रेडी आसा नाल्यार खंय आसा आमकां कित्याक मेळना, स्टाफाक कोणाक कांय खबर ना.
तेन्ना ती म्हणली आमी जो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा मंगिरीश वेर्णेकर हेजे कडेन तो रिपोर्ट आसा म्हणून सांगले. सो आमी येयले ह्या ऑफिसान जो तिसवाडी ऑफिस आसा TCPचे त्या ऑफिसान थंय आमकां तो दिवकर म्हणून गावलो. तो दिवकर ड्राफ्टमॅन गावलो. ताका विचारलें आपणाक कांय खबर ना म्हणून. म्हणल्यार आयज हें ऑफिसर अशें चल्लें की तांकां कांयच खबर ना. मागीर अचानकूच तेंचो एक स्टाफ येयलो आनी ती म्हणलो हो रिपोर्ट आमी केल्लो आसा. हो रिपोर्ट तेंच्यांनी दाखयलो. हांवें वर्तिकाक फोन मारलो रिपोर्ट म्हणल्यार कितें. त्या रिपोर्टान फक्त बरयल्लें प्रपोज रोड कितलो हें आसा, प्रपोज रोड कितलो आसा आनी ताका हें एक्झिस्टींग जो हे बफर झोनाक कितलो एरिया लागता. अदर दॅन दॅट त्या रिपोर्टान कांयच ना. स्केच ना, तेजो ड्रॉइंग ना, कांयच ना, प्लॅन ना, कांयच ना. सो अशें तेंच्यांनी फक्त एक लॅटर कशें तेंच्यांनी आमकां दाखयलें. तेच्या फुडें ते म्हणले हांवें म्हटलें म्हाका ती कॉपी दी. ते म्हणले ना ही तुमकां दिवपाक शकना कित्याक ती तुमकां मेन्शन केल्ली ना. मात तेतून म्हाजें नांव मेन्शन केल्लें पण CC टू MLA म्हणून मेन्शन केल्ली ना. सो आमी दिवपाक शकना. अशी गत आयज ह्या TCP डिपार्टमेंटाची जाल्ली आसा. ते TCP डिपार्टमेंट हें करपाक सोदता की तांकां बारीक लोकांक काबार करपाचें आसा. तांकां आयज आमी आतां TCP डिपार्टमेंटांतले व्हडले व्हडले लॉबीज ज्यो आसा, बिल्डर लॉबीज ज्यो आसा, तेंचे सगळे ऑफिसर जे आसा तेंचो प्लॅन घेवन हो दिवकर बसलेलो आसा. ते बिंदास थंय काम करता आनी हांव आमदार आसा थंय उबो आसा. म्हाका कॅर पासून करूं ना. ही रियलिटी आसा. आयज गोंयकारांची ही रियलिटी आसा. आयज आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमी विधानसभेन मांडटा विशय आनी हे इतले विशय मांडटा हे लोकांक लागून मांडटा. जशे करमयकारांचे विशय आसा आमी तो घेवन हांगा येयल्ले. ते विशयाक लागून आमी CTP कडेन परत परत आग्रह केल्लो की तेंच्यांनी जो आसा तो जातींतले बी इन्स्पेक्शन करून स्टॉप ऑर्डर काडची म्हणून. पण आतां अशें दिसूंक लागला हेंकां कांयच करपाचें ना. हेंकां रिपोर्टूय करपाचो ना. हें आमकां फुडें फुडें दुखलीता आनी तांकां दिसता की लोक पासियेंस काडटा आनी ओगी रावतले. हांव तांकां परत एकदां सांगता ही जी CTP आसा आनी हो जो विश्वजीत राणे आसा हेकाय सांगपाक सोदता की आमी ओगी रावपाचें ना. आमी ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आसा जी वर्तिका आसा तिका सांगलेलें आसा आमचे जे पासियेंस आसा ते पिड्ड्यार करचे न्हू. हेच्या पयलू म्हाका हांगा येवन बसचो पडलो. हेच्या पयलू हांव हांगा येवन बसलो आनी तेन्ना हांगा स्टॉप ऑर्डर 2 प्रोजेक्टांक गावल्ली आनी अशेंच आमकां करचें पडटलें अशें तरी म्हाका दिसूंक लागलेलें आसा. कित्याक गेले ते फावट सेम सिच्युएशन जाल्ली. हांकां कितलेशे पावटी मारल्यो, लेटरां केली, सगळें केलें A to Z जालें पूण कांयच करिना. म्हणल्यार हो गूड गव्हर्नन्स जो नारो आयज मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत दिता हो फोटींग नारो आसा. हे फोटींगपणाचे नारे आसा. आयज तेणेन ऑफिस येवन पळोवपाचें एक दीस तरी विजीट मारपाचो. ते TCP वचून बसपाक वचून जागो ना. ते फायली भरल्या आनी व्हडले व्हडले दिल्लीकार येता थंय आपणाचे प्रपोजल पास करून वयता आनी हेकाच लागून अशे इलिगल एक्टिविटीजांक लागून हांगा अशें जो उजो पेटलो हांगा आरपोरा हीच गजाल आसा. कित्याक हे इनलिगली हांकां ग्रांट करता आनी मागीर सगळे इन्सिडंट जाता. सो आमी सगळ्या करमयकारां कडेन परत एकदां मागता आनी हो आवाज बुलंद करपाक लागून आमी फुडें सरतले. हांव परत एकदां मागता करमयकारांक एकजूट जावपाची गरज आसा. हांकां धडो शिकोवपाची गरज आसा. हो BJP सरकार आनी हांचे जी यंत्रणा आसा ही गोंय आनी गोंयकारांक काबार करपाक उठलेले आसा. आमचो जो गांव आसा हो गांव सोंपोवपाक उठलेले आसा. आयज करमय गांवाचेर प्रसंग येयल्लो आसा. आयज चिमला गांवाचेर प्रसंग येयल्लो आसा. आयज पळयता आसतना आरांबोल ह्या गांवांचेर प्रसंग येयल्लो आसा. आमच्या पाळ्या गांवाचेर प्रसंग प्रत्येक गांव जो आसा तो काबार करपाक हो BJP सरकार उठलेलो आसा आनी ह्याच्या विरोध जो प्रदर्शन जातले आनी जो प्रोटेस्ट जातलो हो त्रिव जातलो. हेच्या फुडें आमी ओगी रावपाचें ना. तुमी कितलेंय हें केल्यार आमी कसोय भशेन हो प्रोजेक्ट जो आसा तो स्टॉप करपाक काम करतले. कित्याक हो टोटल इनलिगल बेजिसाचेर हेंच्यांनी तांकां परमिशन ग्रांट केल्ली आसा आनी जे ऑफिसर हांव परत एकदां सांगता जे ऑफिसर हांकां परमिशन ग्रांट करता आनी हांकां ही परमिशन दिल्ली आसा तेंचेर आमी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक लागून खंयचे डिपार्टमेंट लागता खंयची यंत्रणा लागता हो कोटा लागता A to Z आमी तांकां यूज करतले आनी तेंचेर एक्शन हो आमी घेतले. आनी ती वर्तिका हांव तिका याद करून दिवपाक सोदता. हेच्या पयलू राजेश नायक म्हणून CTP आहलो ताका विचारा तुमी की बाबा आमी वचोन ताका कितें केल्लें आसा तो कितें जाल्लो आसा आयज तो आयज थंय जाम जाल्लो आसा आनी अशी परिस्थिती सुदैर येतली आनी हांव लोकां कडेन मागतलो आमी लोकांक वचोन मेळटले लोकांक परत विचारतले कशें कितें करपाचो हो मुवमेंट कसो फुडें व्हरपाचो आनी तुमकां त्या भशेन आमी अपडेट दितले. पण आमी फाटीं सरपाचें ना. आमी हो जो प्रोजेक्ट आसा हो कशेय भशेन बंद उडोवपाक काम करतले. आयज ते भायले येवन आमकां ऑलरेडी शाणपणां ते सांगताले. आयज हिंदू मोसंडी जी आसा ती मोसंडी बसून हडपोवपाचो प्रयत्न जो आसा हो करपाक सोदता अशें तरी आमकां दिसता. आनी हितून इन्वॉल्वमेंट ह्या TCP डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टराचे आनी CMचे आसा. सो हे सगळे इन्वॉल्वमेंट म्हटल्यार हिंदू बचाव हे अभियान म्हणटा पळय हिंदू खतरे में हो अभियान म्हणटा पळय हे फोटींगपण आसा. आयज हिंदूंक काबार करपाक हो BJP सरकार रचयता. हो प्लॅन जो आसा तो रचयल्लो आसा आनी हो प्लॅन आमी कशेंच जोपाक दिवपाना. आयज बहुजन समाजाचे बारीक समाजाचे लोक जावं ST समाजाचे लोक जे आसा ह्या विलेजीन जो आमचो कारांबोलीम विलेज आसा करमय विलेज आसा ह्या विलेजीन आसा आनी हेंचेर अत्याचार एवरी टायम जाता. आमी जो
वो एसटी कमिशनर आसा, एसटी कमिशनाक बसून आमी हेजी कंप्लेन केल्ली आसा. पण एसटी कमिशनर आयज अशी गजाल जाल्ली आसा, एसटी कमिशनरूच ना. अरे आयज एसटी कमिशनर कडेन कितें तरी कागाळ घेवन समज एसटीचे लोक भाव भयणां जी आसा ती वयता ना, थंय एसटी कमिशनरूच ना. आतां कितले म्हयनेच जाले आमी परत परत तांकां विचारता केन्ना येतलो केन्ना येतलो केन्ना येतलो. हेच्या पयलू गेले ते विधानसभेन बसून आमी हो विशय काडलेलो, पण आजून पर्यंत एसटी कमिशनर दिवंक ना. सो एसटी जे जितले लिडर आसा, हे लिडर जो एमएलएज आसा एसटीचे, ते एमएलए जावं आनीक कोण आसा, हे आजून पर्यंत आवाज कित्याक काडिना, कित्याक ओगी आसा. एसटी कमिशनर अपॉयंट करपाक जाय आसलो आनी असले जावं तो चिमलाचो इश्यू आसूं, जावं तो करमळेचो इश्यू, जावं तो पांयांतलो इश्यू आसूं, हो खंयचेय इश्यू आसा, हे इश्यू घेवपाक जाय आसले. जे कागाळी एसटीचे आमचे सगळे भाव भयणां घेवन येता, ह्यो हांकां प्रायोरिटी दिवपाक जाय आसली, मात तें जायना. सो हेच्या बाबतींत बसून आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतले, कित्याक लागून एसटी कमिशनर आजून पर्यंत हाडूंक ना, हे प्रोजेक्ट पास करपाक लागून हाडूंक ना अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक हे फुडें तांकां प्रोजेक्ट कशे भशेन पास करून घेवपाक जाय आनी ह्या बिल्डर लॉबींग हांकां सपोर्ट करपाक जाय. सो आमचो परत एकदां आग्रह आसा आमच्या सगळे करमळेकारां कडेन, गोंयकारां कडेन, की सगळ्यांनी एकजूट जावया आनी ह्या प्रोजेक्टाक, असले प्रोजेक्ट आसा हांचो विरोध करुया. आमी आमचो आवाज खंयचे दिसा आमी प्रोटेस्ट हाडटले, खंयचे दिसा आमी येतले आनी हांगा बसतले, जावं कितेंय आमचो फुडलो स्टेप आसतलो हे आमी तुमकां बेगानूच सांगतले, आमी अनावन्स करतले. पण व्हडलो प्रोटेस्ट जावं व्हडलो आवाज हे करपाक आमी रेडी आसा. थँक्यू.